A cow was rescued by the Kankona Fire and Emergency Services team after it fell into a deep open well at residential area in Kankona. The animal reportedly jumped over a compound wall and lost balance before plugging into the well, which lacked safety fencing. Fire personnel carried out a swift rescue operation and safely pulled out the cow, while locals raised concern over the danger posed by uncovered wells. साहेब बायक पाडूक पडलें कितले वरांचेर फोन आयलो तुमकां? 6:30 फोन येयल्लो. आनी येवपाक कितलो टायम लागलो? रोकडे येयला हायवेन रोकडे फास्ट पावले न्हू, 1-15 मिनटां लागली. आनी तुमी कितें सांगूंक सोदतात? येयन मागीर आमी रोप बी घातलो आनी रेस्क्यू केलो जाय. बायक पडपाचें कारण कितें समजलां? तो वयर स्लॅब मारला तो वीक आहलो न्हू, तेजे वयता आनी ते स्लॅब मोडून सकयल पडली. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव एस के देसाय. आनी बायक कितें लॉस बी जाला? बायक ते वयली हें केल्लो स्लॅब गेलो तेजो, आं. तो वीक आहलो तो आनी गाय मागीर इंजर्ड जाला. तुमचें नांव कितें? एस के देसाय. एस के. मातशें हांगा एक गाय बायक पडली. बायक पडपाचें कारण दुर्गाक तेकूच बाय आशिल्ली आनी बाय जमनीच्या लेवल तिणें दुर्गावयल्यान उडी मारली आनी ती गेलो अनबॅलन्स जालो आनी ती सारकी बायक पडली. त्यानंतर काणकोण फायर ब्रिगेडीक हांगा आपयलें आनी काणकोण फायर ब्रिगेड घटनास्थळ येवन सद्याक गायक तांणी वयर काडिल्ली आसा. पूण आमगे फायर ब्रिगेडीक लेट येवपाचें कारण कित्याक लागून जाता? पयलीं ती खालवाड्या पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट आशिल्ली आनी थंयच्यान फोन केलो की रोखडीच पावताली. पूण आमच्या कांय पॉलिटिशियनाक दिसलें की तिका चड पयस व्हरून दवरया म्हूण आनी तांणी थंय काणकोण मुखार जे डॅम आसा आमगे डॅमा कडेन सकयल व्हरून दवरली आनी तो डॅमा कडेन वचपाचो रोड आनी भायर येवपाचो रोड अशी आशिल्ल्या कारणान मुखावयल्यान जर गाडी येत जाल्यार थंयच्यान येवपाक मेळना, गाडी दोन सुटनात आनी ताका लागून मातसो डिले जालो. पूण तरी आसतना कांय प्रॉब्लम ना, गाय सुरक्षीत तांणी फायर ब्रिगेडीन वयर काडल्या. पूण प्रॉब्लम एकूच जाला की तांकां जो सिटी एरियाक आशिल्ले लागीं आशिल्ले ते पयस व्हरून दवरिल्ल्यान येवपाक मातसो त्रास जाता. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.